जीवावाक्या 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 ई जानवाय नो दायसायल ये अवकाश म्हाका देवान कर्ण दिलो. ह्या साप्त्यान म्हज्या वळखीची एकली तरणाटी तिका सुरत काल म्हणसर वसोंक आसलें उडपीचें बास्तरलें. बसार कांय पाटींग 1-2 सिटी आसल्यो जावंक पुरो ही तरणाटी मुखार पुरा सिटी फुल्ल जाल्यात. एक सीट मात खाली आसली खंय आनी त्या सिटीर एकलो बसला. दान भिकाऱ्या बरी ती फोटो काडून तिणें म्हाका धाडल्या. पांयांक वांडोय नात मेळकुटें वस्तूर कोणी बसोंक नान जाय जाय म्हणटाय देखून ती सीट खाली उरली. ही बसली तांतो मागीर अशें उलोवणें प्रारंभ जालें. अण्णा इल्लीगे होगबेकू उडपीक म्हणालो खंय. तिणें म्हणटना कंडक्टर आयलो टिकेट काडूंक. ही म्हणाली गे पांयांक वांडोन तो नात केस नासतना खंयचो काळ जालो गे वस्तूर उंबोळ नासतना खंयचे दीस जाल्यात गे हाचे कडेन खास आसचें नान ಅವ್ರ ಹತ್ರ ಕೇಳಿ ಎಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗ್ಬೇಕಂತ ಟಿಕೆಟ್ ನಾನು ಕೊಡ್ತೇನೆ. ಇನ್ನು ಟಿಕೆಟ್ काडली. मागीर एका सुरत काल देंवतना मोदें इल्लें संभाशण जालां हांचें. इने इल्ले पयशे दिवन हांव येता म्हूण सांगून आनी ती म्हणटा हांगा तावन सुरू केल्लें टिकेट काडल्या घडये तावन तिणें हात जोडूंक ताणें जोडूंक सुरू केल्लें. ताणें हात पाठीं काडूंक ना. म्हणालो खंय म्हाका त्या भुरगीं आसात त्या भुरग्यांनी म्हाका घरांतलें भायर घालां. मंगळुराक हांगासो न्ही नॉर्थ कर्नाटकाचो ह्या जाग्यार मंगळुराक भीक मागया म्हण आयिल्लो. हांगा भीक मागोंक की कश्ट म्हूण दिसतात. आतां उडपी चलता थंय म्हणी कांय देवळा कडेन म्हणी कांय मागोवन काले म्हणी करता म्हूण मोगाच्या न्हू. ही म्हजेर म्हणटा देवान ती सीट खाली दवरली. हांवें त्या सिटीर बसा जाय. त्या मनशाची वळख जाय जाय. त्या मनशाक कांय पुणी हांवें दी जाय आनी ताची बेसांवां घेवन हांवें सकयल देवा जाय. मलगडो मनीस मोगाच्या न्हू. ही जानवाय आमी कितें म्हणलें आमकां समजोवंक देव विविध रितींनी अवकाश दिता. तुमकांय देवान दिल्यात आसतलें. मुखार दिल्लो अवकाश एकच एक वगडावन असो. आमी कोण गी म्हणलें आमी समजून घेवंक जाय. आनी पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडांत कितें हें आमी कोण गी म्हणलें पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा. जायते फावटी आमी आमचें नांव सांगता. नांव आमकां आयडेंटिफिकेशन XYZ म्हूण आपयत न्ही 1 2 3 4 म्हूण आपयत न्ही. नांवून तूं जायचें म्हणून ना. दॅट इज ओन्ली एन आयडेंटिफिकेशन. तर फावटी आमचें काम सांगता आमी याजक या टिचर या लॉयर म्हूण सांगता. तें आमचें व्याप्त ती खंयचें काम करताय तूं तुजें प्रोफेशन तें या आमचो जागो सांगता. तर मागीर कुळी सांगता तें आमी न्ही. आमी ताच्या परस वर्ती आसा. सर्वेस फॉर देव कितें म्हणटा आमी कितें जावन आसा म्हणलें थोड्यो संगती मस्त नियाळ करूंक जावचो ना. गरजेचो एक नियाळ आमी करूंक जाय. उत्पत्ती ग्रंथांत पयल्या अध्यायांत वळ 20 आनी 6 आनी 20 आनी 7 मनशांक आमच्या स्वरुपाचे आनी सारक्याचे रश्या म्हूण सांगून सर्वेस्परा देवान म्हणलीं उतरां थंयसर आसात. तर पयल्यान पयलें म्हाका आनी तुका वैयक्तीक जावन देवान ताच्या सारक्याची आनी स्वरुपाची रचल्यान. तर म्हाका रचलां जाल्यार तुमकांय तशें तरेन रचलां. तर आमच्या सगळ्यांचें सारकें आनी स्वरूप देवाचें म्हूण जालें न्ही गी. ही जानवाय पयल्यान पयलें आमकां मेळोवंक जाय. आनी ताच्या उपरांत थोड्यो संगती आसात. देवान मातयेचो मुदो काण गेलो कशी गोत्तो ना कालें केलें म्हूण गोत्तो ना. आनी ताका ताणें एक मुर्ती भाशेन कर्ण आपणाचो स्वास दिलो. म्हज्या भितर आनी तुज्या भितर देवाचो स्वास आसा. देखून आमी जीव आसा. ज्या दिसा तो देव स्वास फाटीं काडटा ಜೀವ ಇರುವಾಗ ದೊಡ್ಡ ಜನ ಜೀವ ತೆಗೆದರೆ ಅಥವಾ ಜೀವ ಹೋದರೆ ಹೆಣ. निंगी तुळू भाशेन पुणा मागीर ताका आपणनान आपणल्यार हात धुतात. मोगाच्यानो देवाचो स्वास म्हज्या आनी तुज्या भितर आसा. नो दायसायल देवाचो आत्मो देवाचो उस्वास आमचे थंय आसा. देखून आमी जिवंत आसा. आनी मुखार तुमकां वेळ मेळटना सकास वाचूंक जाय तुमी किर्तन 130 आनी 9 Psalm 139 स्पेशली वर्सेस फ्रॉम 13 to 16 13 तावन 16 म्हणसर कितें म्हणटा किर्तनकाराची उतरां. ये देवा म्हजें अंतरंग तुवें घडलाय. म्हज्या आवयच्या उदरी तुवें म्हाका विणलाय. अद्भुत रितीन तुवें म्हाका आकार दिलाय. म्हाका आकार येवच्या आदीं तुवें म्हाका देखलाय. म्हजे दीस तुवें तुज्या बुकांत बरोवन दवरल्याय.
केदाळा कितें जाता सगळें देवान बरोवन दवरलां. म्हाका आनी कितले दीस बाकी आसात म्हणलें तेंय ताणें बरोवन दवरलां. आकांतची गरजी ना, कंत करची गरजी ना, आनी कायलें सर उणें जाल्ल्या वेळार देदेस्पोर जावची गरज ना. तुजे दिसी बरयल्यात आनी त्या दिसा मास जावचें. ताच्या परस पयलें कोण एकलो म्हणटा पातूर उखलून गेल्यार एक ये जायना खंय. आनी थोडीं एक्सिडेंटां पळयता आसतना सगळें कार पिटो जाल्लें पळोवंक ना तुमी. पूण मनीस लोतांतलो भायर येता. कसो येता? ताचे दीस येवनात. ताका कारार तावणे आनी व्हडलो फातोर घाल्यार तो मरना त्या दिसा. कित्याक म्हळ्यार देवान ताचे दीस आनी खंय बरोवन दवरल्यात आनी इल्ले बाकी आसात. देखून हें समजल्या वेळार नो दाय सेल्फ हें समजून घेजय. देवाक म्हजे थंय एक योजना आसा. देवान हें सगळें बरोवन घालां. आनी उपरांत थोड्यो संगती किर्तन 103 ओळ 15 मुखार मनशाचें जिवीत तणा सारकें, फुला सारकें. आज आसा सांज जातना बावता, फाल्यां मरता, परवां सुकोवन वेता, जालें मुक्तालें. मनशाचें आवक 70 या 80 हेंय समजून घेजय. देखून कोणाचें 70 जाल्यार संतोश पावा, 80 जाल्ल्यानी यू मस्ट बी एक्स्ट्रीमली हॅपी. कित्याक म्हळ्यार आनी आतां फुल्ल बोनस. तितलें संतोष पावोंक जाय. हर एका घडये उडखाणां घालून सकाळीं जर उठोंक जालें जाल्यार संतोशान उडोवन नासोन उडा जाय. देवा म्हजे 70 बरयले, 70 कंप्लीट जाले. आनी मागीर आनी कितें जाता, म्हाका पाट दुखता, हाडां दुखतात म्हणून सांगून भोंवून वचो. संतोशान आसले त्या दिसांनी. आनी मुखार मोगाचें न्हू हें भारी एक गरजेचें, भारी गरजेचें. कितें म्हणटा उत्पत्ती ग्रंथ 3 अध्याय ओळ 19. मनशा तूं धूळ